Salvace Kurinyar Kamcham Chansmatli Papachi Putachi and Puvitat Mechinami. Amen. बरे निडुकायन काळचा जेजूच्या द्लोबा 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 काळचा आकवार मरीच्या बरें निडून काळजा जेजूच्या द्लोबा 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 काळजा आकवार मरीच्या बरें निडून काळजा जेजूच्या द्लोबा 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 काळजा आकवार मरीच्या बरें निडून काळजा जेजूच्या द्लोबा काळजा जेजूच्या द्लोबा काळजा जेजूच्या
Dla Kalca Jezucia. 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 Dla Kalca Akbar Maricha. Pore nidun Kalca Jezucia. Dla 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 Kalca Akbar Maricha. Povit Kalca Jezucia. Sure आमचे खोर कोत नसलेल्या काळचा मोरीच्या माग आमचे पास बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नाव आमेन. सुरुवात एक आम्ही गीत घेऊया A7 देवाच्या डोंगरात सोडूया. डोंगरात सोडूया त्याच्या मंदिरात सोडूया देवाच्या डोंगरात सोडूया त्याच्या मंदिरात सोडूया सर्वेस्वराचो पोहरगो सोडोंगरा पोरोस वळतो Sporaci mohundi Soglia morus ut spoleti Devacia dongrat zoruja Dacia mondirat zoruja Devacia dongrat zoruja Dacia mondirat zoruja आत्म्याचे नवी आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सवय आसूं. तुमचे सगळे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणो हे पवित्र रितीन फावती पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर परबेदार देवा आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारें बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव अपराध. ह्या पावसांत घेवन तांकां मारी सगळ्यां भोगता आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी कुरात म्हूण प्रार्थना मागता. सर परबेदार देव आमची काकलत करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. Somia kakutku, somia kakutku,
जेजूच्या आणि आमच्या बोमोगाड बापा, आमच्या पातकांक पासोत गायल्ल्या तुझ्या पुताच्या काळजावदेशी मोगाची अप्रिमीत दिरवी तू आमचेर ओंता. शेवट पर्यान आमचो मोग केला ताच्या बोवदार काळजाची आमचे जिणेंत खरी भोक्ती करूंक आनी मोगान ताका सोर पातकांचे फारीकपण दिवंक आमकां उदार काळजाची कोर. हें आमी मागता आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. भाग्यवंत जाकोबाचे चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, तुमचे मदें शाणो आनी समजीक कोण आसा? ताणें आपले बरे चालीन म्हणगे बोलेपणान आनी जाणवयेच्या कोरन्यान वरवीं आपूण तसलो म्हूण दाखोवचें. तुमच्या काळजान निर्दुकायेची कोडसाण वो स्वार्थी आसा जाल्यार आशा आसा जाल्यार तुमची वडवीक करूं नाकात आनी सोत तें फोटींनी लिपोवन दवरूं नाकात. असली जाणवाय वयर तावन येना, ती संवसारांतली, मनशा सैंबाची आनी देंवचाराची. जंय निर्दुकाय आनी आपस्वार्थ आसा थंय दुस्पोट आनी सगळे तरेची वायट आसा. वयर थावन येता ती जाणवाय पयले सुवातेर निर्मळ, त्या भायर शांत, माणसुगेची आनी बोली, काकलुतीन भरलोली आनी बरीं फळां दिता तसली. ती तोंड पळयोवन कामां करिना, दोंगेपणूय करिना. शांती करपी, शांती करूंक वावुरतना प्रमाणीकपणाचें बीं बोंबतात. देवाचें उतर हें. देवाचे वरंकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो, काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराची समूर्त सोर बोरी, जिवाची गोटाय. सर्वेस्पराचे नेम सदांच खरे, नेणट्यांची जाणवाय. आमचो जबाब सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो, काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो, काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराचो हुकूम स्पश्ट उजोड, दोळ्यांचो उजवाड. आमचो जबाब सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो, काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराची भोक्ती भोव पवित्र, सदां तगपाची. सर्वेस्पराचे निर्णय स्वताचे, सगळे नितीचे. आमचो जबाब सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो, काळजाचो संतोष. म्हज्या तोंडांतलीं उतरां, म्हज्या काळजाची चिंतनां तुका मानो सर्वेस्परा. म्हज्या खोडपा, म्हज्या तारोका. आमचो जबाब सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो, काळजाचो संतोष. उद्गाराक उबी रावया. Aki
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान लोकांच्यो पोंजी पळोवन जेजू दोंगरार चडलो आनी थंय तो बसलो आनी ताचे सीस ताचे सरशी आयले तेन्ना ताणें तांचे कडेन उलोवन अशें तो शिंकूंक लागलो कुशी मनांत गरीब ती सुभागी सर्गीचें आयज तांचें शांत ती सुभागी पृथ्वीन ताचें दायज रुदन करतात ती सुभागी देव तांकां बुजवण दितलो प्रमाणीकपणांत ताणेतात ती आनी भुकेतात ती सुभागी देव तांकां दादोशी करतलो दोयाळ ती सुभागी देव तांची दोयाळ करतलो काळजांत नितळ ती सुभागी ती देवाक पळयतली सवस्थाय करतात ती सुभागी देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो प्रमाणीकपणा खातीर दुमाळो सोंसतात ती सुभागी सर्गींच्या आयज तांचें जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान प्रितीच्या भावा भयणो आयज ह्या त्रिडुमाच्या उमऱ्याक आमी पावल्यांत वी हॅव कम टू द एंड ऑफ दीस त्रिडूम आनी ह्या दिसांनी आमी भाग्याचेर नियाळ करतले आनी आयज आमकां आनी एक भागी बेटिट्यूड मेळटा आनी तो म्हणल्यार आयच्या मिसाचो विशय ह्या नोवेनाचो आनी तो म्हणल्यार काळजांत शांती करतात ती सुभागी वॉट अ ब्युटिफूल बेटिट्यूड बट दिस बेटिट्यूड इज अ चॅलेंजींग बेटिट्यूड हें सोंपें न्हय आमच्या जिवितांत वेव्हारांत घालूंक कोणेकलो जाण बाय म्हणटालो खंय This beatitude is much challenging than being pure at heart, purity of heart. म्हणजे निर्मळपण मानून घेवंक हें सोंपें म्हणटा निर्मळपणाचें जिवीत जिवंक सोंपें पूण शांती करप हें इतलें सोंपें न्हय तो म्हणटा आनी सारकें प्रितीच्या भाव भयणो आनी हाकाच लागून हें जावन आसा एक आव्हान इट्स अ चॅलेंज फॉर यू एंड फॉर मी कित्याक संवसाराचेर आमी नदर मारल्यार कोणूय मनीस खुशाल ना कशें दिसता फाटल्या दिसांनी जायतीं मनशां सुइसायड घेवन आपलो जीव सोंपयतात कित्याक तांच्या मनांत शांती ना देवाची येवजण आनी वांगडो मनशाक एके भाशेन खुशाल करूंक मनीस खुशाल आसतलो हें देव येवजिता हें देवाचें येवजण आनी मनीसूय मनशाकूय जाय तो खुशाल रावलोलो आनी हाकाच लागून ही भाग्यां दीस बेटिट्यूड्स आमकां एके भाशेन एक उपाय कशे भाशेन आमी आमचें जिवीत निट्यार हाडूंक कशे भाशेन आमी आमचें जिवीत बऱ्या रस्त्यार हाडूंक महात्मा गांधी सदांच ह्या भाग्याचेर नियाळ करतालो खंय तो वाचतालो नियाळ करतालो आनी आमच्या देशा खातीर अहिंसा नॉन वायलन्स ही पद्दत दवरली जोगणी झुजां करून कांयच उपकारचें ना आमकां कांयच बरेंपण मेळचें ना तो चिंतालो
It is only through non-violence that you and I can achieve that peace. जेजून कितें केलें? जेजूच्या जिविताचेर नदर मारुया. कशे भाशेन तो जल्मांत आयलो ते मेरेन तान तो शांतीचो दूत जावन व्हरतलो. सदांच आपल्या जिवितांत शांती वांटलो. तो जल्मांत आयलो तेन्ना बोडवांनी गायन घातली. मोहिमा देवाकूच सर्गी आनी शांती सर्गींच्या राजांत. कांय बरीं उतरां आनी जेजूच्या जिवितांत आमी पळयता कशे भाशेन तो वेता थंयसर हो संदेश लोकांक दितालो. घुस्पलोलीं काळजां, उदास जालोलीं काळजां, निराशी जालोलीं काळजांक तो बुजवण दितालो. आनी आपल्या मरणांत बाय हीज डेथ he purchased peace for us. ताच्या मरण्या उद्देशी आमकां ताणेन शांती जोडून घेतली. इतलेंच न्हय, पुनर्जीवन जाल्ल्या उपरांत पर्यंत तो ही शांतीची संदेश आपल्या सिसांक वांटलो. ते निराशी जाल्ले आसले आनी असल्या वेळार प्रितीच्या भाव भयणो जेजू तांकां भेट्टा, भिरांत पयसायता आनी शांती तांच्या जिवितांत रिगयता. जुवाच्या शुभ वर्तमानांत आमकां उपरांत मेळटा तो म्हणटा, आय हॅव कम टू गीव यू पीस, द पीस दॅट द वर्ल्ड कॅनॉट गीव यू. संवसार दिता ती तसली शांती हांव तुमकां येवंक ना, पूण म्हजी शांती दिवंक हांव तुमकां आयला. आनी हें सगळें जेजून केल्या उपरांत प्रितीच्या भाव भयणो आमकां वडिलांक आनी तुमकां हे पवित्र सभेक एक जबाबदारी कशी दिलेली आसा की आमी शांतीचे दूत जावंक गरजेचे. And therefore it is our calling. It is not just a vocation, it is a calling to spread peace. भाग्यवंत पावलो आपल्या चिठींतल्यान जायते फावटी रोमकारांक बरोवन म्हणटा, लर्न टू लिव इन हार्मनी अँड पीस विथ वन अनदर. आनी हाकाच लागून भाग्यवंत पेद्र आपल्या चिठींतल्यान धर्माच्या वडिलांकूय बरयता, तुमच्या जबाबदारेंत लोकांची काळजीदार घेयात, तांकां बरे भाशेन राखात, शांतीन तांकां वाडयात, एकवट सांबाळात. पेद्र म्हणटा आपल्या चिठींतल्यान. आनी आमी प्रितीच्या भाव भयणो, बाय आवर वेरी नेचर ऑफ बीइंग अ कॅथलीक, वी आर कॉल्ड टू बी पीस मेकर्स. Mark the word what Jesus said. He did not say peace talkers, peace dreamers, peace wishers, peace hopers. No. He said, you blessed are the peacemakers, because there are many people who will talk about peace. जायतीं जाणां भाशणां दितात शांती वयर, पण आपल्या जिवितांत ही शांती पाडूंक वेव्हारांत घालून तांचे लागीं जायना. But to practice and put peace into practice, it's very difficult. आनी हाकाच लागून प्रितीच्या भाव भयणो परत भाग्यवंत पावलो म्हणटा, स्ट्रायव टू अटेन पीस. उपरांत तो हेब्रेवांक बरोवन म्हणटा, इफ इट इज पॉसिबल
Learn to live in peace with everyone in the family. If it is possible, जाता जाल्यार शांतीन रावूंक तो झवीतकोरात म्हणटा तो. आनी उपरांत म्हणटा, if it is not possible also, you have to leave that person. जायते असली मनशां आसात, they are trying to aggravate a matter and create fights. असल्या परिस्थितींत शांती आसची ना. आनी घोडे आमी तें पळयलां आसतलें. जायतीं जाणां असलें जिवीत जियेतात. शांती आसा थंयसर दुस्पट करूंक सोदतात, शांती हाडूंक सोदिनात. So these are some fringe elements in a society who do not want to live in peace, in harmony with one another. And it is a very sad part, my dear brothers and sisters. So what are we all called to do in such a situation when God invites us by our very vocation as Christians to do as far as peace is concerned? And how can we be peacemakers? शांतीचे दूत कशे भाशेन आमी जावंक शकता? पयली सुवातेर प्लॅन फॉर पीस. जायते फावटी आमी जिवितांत प्लॅनिंगां करतात, पूण शांती खातीर प्लॅनिंग कोण करता? So we need to plan how are we going to execute, because by nature आमी सगळीं शांतीचे दूत जावंक नासात. आनी हाकाच लागून हे आमच्या आपोवण्या वरवीं आमी सदांच प्लॅनिंग करून हे उपरांत वेव्हारांत घालूंक आमकां कुरपाणी बोड मागूंक जाय. दुसरें, एम टू बी हंबल एंड अवॉयड ह्युमिलेशन. हें गरजेचें. जिवितांत खालतो जाय. जेन्ना आमी जितली खालती जाता तेन्ना देव आमकां उंच उबारता. आनी कितें अवॉयड कर म्हणटा तो? ह्युमिलेशन. जायते फावटी आमी लोकांक लोजयेन घालता. लोकांची पेपरवां आमी करता, फकाण आमी करतात, ताका लोजयेन घालतात. विचित्र पुताची काणी तुमी जाणा, लुकाच्या शुभ वर्तांत तें आमकां मेळटा. बापूय आपल्या पुताक इतलें केल्या उपरांतूय तो ताका लोजयेन घालिना. बोलतेंच जाल्यार तो ताका सलाम करता आनी सगळें नवें घालून ताका दिता. बापूय जावन तरी आसतना तो घालतो आसलो. ही देख आमी घेवंक जाय, आपणावंक जाय प्रितीच्या भाव भयणो, जरी तर आमी शांतीचे दूत जावंक सोदतात जाल्यार. एम एट ह्युमिलिटी अँड अवॉयड ह्युमिलेशन. तिसरें, टेक दॅट वन स्टेप. जायते फावटी आमच्या दुस्मानाक पळयता तशें लागीं कांयच ना. तो म्हजो दुस्मान, खावंक पिवंक ताचे लागीं कांयच ना. कॅन आय टेक वन स्टेप टुवर्ड्स हिम? तो म्हजो दुस्मान जावं खरो. कॅन आय टेक वन स्टेप टू गिव अ मिस कॉल, टू कॉल हिम, टू रायट अ लेटर, टू फोन हिम? That one step, whatever step it may be, should come from you as a peacemaker. And that is the calling of our Christian life. आनी जेन्ना आमी हो एक पावल फुडें मारून ह्या मनशाक, ह्या दुस्मानाक आमी आदार करता, तेन्ना आमी शांती हाडटा. आनी तेन्ना आमचेरूय देव हो शांतीचो पावस ओडटलो. चवथें, कंट्रोल युअर टंग. आमची जीब आमी सांबाळूंक जाय. इफ यू वॉन्ट टू बी अ पीस मेकर, जरी तर शांतीचो दूत तूं जावंक सोदताय जाल्यार. जायते फावटी लोकांन म्हाका म्हजे वर कितें केलां, म्हाका दुखयलां, त्याच मनशाची खबर हांव वचोन दुसऱ्यांक सांगता. अशें करून आमी शांती घडोवन हाडिना. अशें करून जाल्यार आमी तें आनिकूय वाडयता आमची दुस्मानकाय. आनी शेकी आमच्या जिवितांत शांती केन्नाच उरची ना. आनी शेकी प्रियच्या भयणो,
शांतीचे दूत आमी जावंक गरजेचे. कशे भाशेन आमी शांतीचे दूत जावंक जाता? आमच्या मागण्यांतल्यान आमी तें सुरू करूंक जाय. मागण्यांतल्यान जायतीं अजापां मिलाग्र्यो घडटात. आनी हें कोत्ता आसतना पिरच्या भाव भयणो, शांतीचे दूत जातलो जाल्यार जायते फावटी आमकां आडखळ्यो आसतल्यो. पूण सदांच जावं जायात हीं तत्वां, द व्हॅल्यूज ऑफ द गॉस्पल वील ऑलवेज स्टँड एट द टॉप हाऊस टॉप्स. तर प्रितीच्या भाव भयणो, ह्या परबेची तयारी आमी करता आसतना जेजूचेंच मोन आनी काळीज, ताचें जिवीत आमी आपणावया. Let us put on the mind and the nature of Christ in ourselves, in our lives, so as to be the messengers of peace to people we encounter in our day-to-day life. आनी ह्या देण्या खातीर ह्या मिसांत आमी वांटो घेता आसतना मागुया की देवान आमकां सगल्यांक हें जिवीत दिलां तें बरे भाशेन सारूंक आनी आमच्या जिवितांतल्यान बऱ्यो करण्यो करूंक आमकां कृपा आनी बोड मागून घेवया. पेटवणेक आमी गीत घेवया. C10 बाबा भयणी बापाक पेटोवंक. Bawa boni bapak bedo bangga rubenaka आपल्या खालचा सोबी बघू जिजू तुझे काळीज मागता आयच्या दिसा आपले जिणेत देवा खुशी कुरीस लेगून मोगान बेगून जिवीत सोडून जिजू तुझे काळीज मागता जिजू मागता कुशीन दिता सगळेच मोहचे बापाक भोगता जिजू मागता कुशीन दिता सगळेच मोहचे बापाक भोगता. प्रितीच्या भाव भयणो, म्हजें तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या राखी पवित्र सुबेच्या देवान सर्वेस्पोर मानून घेवं. भोव मोगाळ बापा, तुज्या प्रितीवंत पुताच्या काळजाचो उर्त्रा वरतो मोग पळोवन हें आमचें बलिदान दयेन तूं मानून घे. आमचे सोगताय लागून आमी परतून परतून तुका ओक्मान करता. तर ह्या बलिदाना वरवीं जेजूच्या विस्वासी मोगाक लागून उदार काकुळतीन आमच्या अपराध्यांचें बोगसणें आमकां दी. क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं सर्वेस्पोर तुमची सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्परांतां इबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाप्पा, सर्पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजून आमचो इतलो मोग केलो की कुर्सार उबारलेलो आसून आमचे खातीर ताणें आपलो जीव दिलो. उगडलेल्या ताच्या कुडवळ्यांतलें व्हांवलेलें रगत आनी उदक जिवीत दितल्या संस्काराची पवित्र सभेक फुंटली जोर. सोडवणेची जोरींत संतोशान थान बागोवच्याक आपल्या विणलोल्या काळजांत सोडवणारा सगळ्या मनशांक आपयता.
देखून आतां देवदूतां भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolmoranzo, dolmoranzo, sorbis potu. Surgani sonsar mornia tucia voikoma, utsorgi, duca soisu, sorbis foracina vi. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरून सोंसूंक विचारी ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासूंक तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमची पसत समोर पोवची. तेच परी जेवण सातोस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराची हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमची पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वावरतलें. हे म्हज्या उगडासात करात. Bawartaco gurut porgotuja. Gesù mehelo, Gesù żywot zadał, Gesù nowian jedyną. Gesù mehelo, Gesù żywot zadał, Gesù nowian jedyną. Papa, Jezucia modna coni punorcivonponaso ami bhakti puninugras kortão, otivitaçundo ani sorobonici kals tuka somorpitão. तुझे मुखारियों का तुझी सेवा करूं काम काम फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतां आनी जेजूची कूड आनी रगत शिंवतले आमा समस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. सर्वेस्पराकी पितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागून बापा, फिलीप नरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यज्ञकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भावां भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्यांक समेस्तांक तुजें पोळ जोडीत मुखार ओड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मारी देवाची माय सांगाती भगिवन धर्मदुतांक आनी सर्व काडी तुका मानल्ल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बाप्पा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. Amen. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेलें प्रार्थोन धीर घेवन म्हणुया.
आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोश आनी आमकां तांडण पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवचकाय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशानंत रेखतांव तर आमकां तुज्या दार काकलोतीन सौर पातकांतली सुटोय आनी सौर वाकांतांतली वाठाय कित्याक राजपुरती पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा सुमिया जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदनाक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थ्यांचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशी पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक आमेन सुमयाची शांती सदांकाल तुमची सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाची शिली संसाराची पाप काडटली आमची काकूत कोर देवाची शिली संसाराची पाप काडटली आमची काकूत कोर देवाची शिली संसाराची पाप काडटली आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणांत आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकल्या सुत्रानूच म्हाका भलायकी मेळटली ओत्मीक उमन्याव अर्थ म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजे भोव ओमोळीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत दे म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसतल्या पोरी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा तुजे सोरशिलो कूड सोडूंक केदींच म्हाका निर्मूळ नाका आमेन
देवा आमच्या मोगाळ बापा, या प्रीती मोगाच्या संस्कारांत आम्ही वांटो घेतला. ताचे वरवीं स्वयं व्हरतो मोग आमच्या काळजांनी पेटो. अशें तुज्या पुता जेजू सरशीं आम्हा उदीक उदीक ओडून घे. आनी आमच्या भावां भयणी सवें तो खरेंच जियेताय म्हूण ओळखून मोगान ताची चाकरी करूंक आमकां सदांच करपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवीं. सर्वेस्पर तुमची सवें आसूं. तुमची सवें आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडोपकार.